गोंयांत चल्ला कितें? दिसा उजवाड्यार गुंडगिरी मारपेट खून प्रकरणांनी उणाव जायना। वळवय आनी सुर्ला मजगती एके फेरीबोटीच्या खलाशीचेर कोयत्यान हल्लो जाल्ल्यान खवदळ पातळ्ळा। पिडेस्त गंभीर जखमी जाला आनी ताचेर जीएमसीत उपचार चालू आसात। दिवचल पुलिसांनी दोगा जाणांक अटक केल्या। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। दिवचल पुलिसांनी असॉल्ट केस घडिल्ली जी चांदूर म्हणून फेरी आसा ती सुर्ला वळवय ह्या जलमार्गाचेर जो प्रवास करता फेरीबोट त्या फेरीबोटीन ही असॉल्ट केस घडिल्ली। तातूंत दोग जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण रुपेश नायक तशेंच अनिकेत नावेलकर हे दोन्ही सस्पेक्टेड एक्यूज आसा तांकां अरेस्ट केल्लेले आसा पुलिसांनी। ही घटना जी घडली ती फेरीबोटीन घडली तेन्ना जे हे दोगूय जाण प्रवासी त्या फेरीन प्रवास करताले तेन्ना जे फेरीबोटीचे कर्मचारी आहा त्यांच्या बरोबर त्यांची झगडी जाली आनी तातूंत ती सॉल्व करपा खातीर तांचो जो खलाशी आसा तो दिविल्लो। त्या उपरांत रुपेश नायक आनी ताच्या गाडयेन कोयतो आसलेलो तो काडून त्या खलाशाच्या मानेर मारलेलो अशी म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा। आनी जो खलाशी आहा तो गंभीर जखमी जाला। ताका सद्या त्याचे उपचार जे आसा ते जीएमसीन चालू आसा आनी तो सामको सिरियस आसा अशेंय कळ्ळां। ह्या हेजेर पुलिसांनी 24 तासां भितर दोनूय एक्युजांक अरेस्ट केल्लेले आसा। अशी म्हायती मेळ्ळ्या की जो मेन एक्यूज आशिल्लो जो कोणी खलाशाचेर मारलेलो तो पडोशा हांगा जंगलान लिपून बशिल्लो। त्या उपरांत पुलिसांनी आपली कारवाय करून ताका धरलेलो आसा। तशेंच अनिकेत नावेलकर जो आसा तो घरांत आपल्या नावेली घरान आशिल्लो तेन्ना ताका थंयसून अरेस्ट केल्लो आसा आनी तेंची जी गाडी आसा ती सद्या दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर आसा। आनी हेजो जो तपास आसा तो फुडलो तपास दिवचलचे PI विजय राणे यांच्या मार्गदर्शनाखाली जे पुलीस टीम आसा ती करीत आसा। आमच्या माणकुल्या राज्यात गुन्ह्यांनी भर पडत आसा। दरेका गोंयकारांक घरा भायर सरपाकच न्ही जाल्यार घरात आसतना लेगीत भय निर्माण जावपाक लागला। खून आदी सारख्या गुन्ह्यांचो आंकडो वाडत चल्ला। मोर्जी एका सरकारी कार्यालयात एका सरकारी कर्मचाऱ्यांचेर हल्लो जाल्लो। उपरांत कोलवा मडगांव रस्त्या वयल्या मुंगुळ हांगा जाल्ल्या हिंसक हल्ल्यात दोग जाण जखमी जाले आनी बेतूल कामगारांनी पुलिसाचेर केल्लो जीवघेणो हल्लो, रामा काणकोणकाराचेर जाल्लो जीवघेणो हल्लो आनी आता वळवय सुर्ला फेरीबोटीच्या खलाशीचेर कोयत्यान जाल्लो हल्लो ही गुन्ह्यांची वळेरी केन्ना थांबतली? ह्या घडणुका उपरांत आनी कितलो तेंप असल्यो हिंसक घडणुको पळोवपाच्यो उरला? लोकांक प्रश्न पडला। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।